हो एड्रेस करपाक अजुनूय खंयचोच अधिकारी, म्हणजे सरकाराचो आमचो अधिकारी अजुनूय पासून कांयच आमकां प्लॅन ऑफ एक्शन सांगूंक ना. सीएमान खाली एश्युरन्स दिला की by September I will come out with a solution. म्हणजे September is this month, come out with solution for dogs. आतां हे जे सगळे डॉग ह्या बिचार इतले ट्युरिस्टांक, every second day there is a dog bite which is not reported in PHC. The tourist immediately goes to the packs his bag and goes back home. थिंगासर इंजेक्शनां घेता आपली at one place. So they are this is spoiled and it's a bad memory for them. So पंचायती गव्हर्मेंट फंड दिता, पण पंचायतीचो रोल कांयच ना regarding this. No, it is not about panchayat. It is very simple. It is about animal husbandry. Panchayat can be assisting. जी कितें एमपॅनल एजन्सी आसता who are doing these operations, आमचे डॉग हे जे करता स्टेरिलायझेशन प्रोग्राम, हे जे कोण करता, म्हाका दिसता तांकां मॉनिटर करपाची गरज आसा. आनी लक्ष म्हणटा पळय तें सरकाराचे हेचेर ना. त्या खातीर डॉग मिनेस वाडलेलो आहा, चड वाडलेलो आहा. चड म्हणजे हिसपा भायर वाडलेलो आहा. डॉग मिनेस हिंगाच ना, डॉग मिनेस सगळे towns complete, whether it is Mapusa, Panjim, everywhere, and all the beach, hospitals, fish markets, meat markets, vegetable markets, सगळ्याक आहा. हे मोठे प्रॉब्लम जाल्ले आहा. हेका हो एड्रेस करूंक कोण सोदिना. I don't think anybody is interested to address. सीएमाचेर कितले म्हणून वस्तू घालप आमी? टॅक्सी इश्यू सीएम सॉल्व करतलो, rent car issue CM solve करतलो, आनी खंय कितें प्रॉब्लम जाल्यार सीएम सॉल्व करतलो, the dog issue CM solve करतलो, काव इश्यू सीएम सॉल्व करतलो, cattle issue on the road CM solve, कितले म्हणून सीएम करतलो? कोणें तरी आनीक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आहा न्हू, की बाबा आमी सॉल्व करतले. कोण करूंक सोदिना हें. आमी पळयल्लें आहा. We are also there last 15 years. We are watching. Everybody is only talking, nobody is interested in doing anything. We have seen in our own eyes, we have heard enough, and people are also watching. लोकूय पळयता न्हू. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.